हॅलो हॅलो आमच्या पांयांच्या लोकांक पयलू पांयान शिरगांवचे जितले लोक आसा हो लढो सुरवात जाल्लो पांयान गांवान आनी पांया गांवांतल्यान आमी जेन्ना पळोवंक गेले तेन्ना खुबशे आमकां सानंद्रे मतदारसंघांचे लँड यूज चेंज 39 इंच्या अंतर्गत गावले आनी हेजे ऑब्जेक्शन्स आमी खुबशे फावटी घातले पण पांयांच्या लोकांनी स्थगीतपणान जो विरोध प्रदर्शन केलो आनी एकजूट रावले आनी प्रामुख्यान आमची बायलां जी दीस रात एक केली आनी गांवा खातीर भायर सरली. आयज आमकां एक लेटर गावला. हांव मुद्दम पयलीं तुमकां सांगता मागीर प्रेस ब्रिफींग दितलो. एक आतां आमकां एक लेटर गावला जे चीफ टावन प्लॅनर जे आमी ऑफिसान गेल्ले त्या ऑफिसांच्यान एक आमकां लेटर गावला आनी त्या लेटरान अशें बरयल्लें आसा की 39 एच्या अंतर्गत जितले सानंद्रे मतदारसंघान जे प्रपोजल्स आसा ते सस्पेंड करता विथ इमिजिएट इफेक्ट म्हणून एज पर द लिस्ट आनी आमची आख्खी लिस्ट ही आख्खी लिस्ट आमची एनेक्शर केल्या तेका. सो दो आमकां जो कलेक्टर आसा तो हे सगळें घेवन येयल्लो आनी तेणें आमकां सांगलेलें की तुमचें कितें आसा तें डिसिजन तुमी घेया. हेज्या बद्दल आमी तेन्नाच तेका सांगलें की एका एग्नस्चेर कांय हें करूंक ना. तेज्या मागीर तुमचे कडेन मिटींग घेतली, तुमचे कडेन उलयलो हें अशें आसा तें कशें कितें. मागीर आमी लिगल एडवायस म्हणून नॉर्मा मॅडम जी आसा आमची ती एक वेल नोन आदवोगाद तिका लिगल एडवायस म्हणून आतां तिका मुद्दम रावल्ले आमी कितें ती सांगतात म्हणून तिणें म्हटलं ओके आसा म्हणून. तशेंच आतां तुमकां एक विचारपाचें आसा की आयज हें आमी मुवमेंट करून सगळे एकटे जावन हें केल्लें आसा. तुमकां कितें दिसता आतां हेजेर आमी आमचो जो उपोशण आसा जो आमी दवरलेलो आसा जो आमचो स्ट्रायक दवरलेलो आसा हेजेर तुमी सॅटिस्फाय आसा हें स्ट्रायक हें करपाक बंद करपाक. बायलांक विचारता तुमकां कितें दिसता. हॅलो बाकीची बायलां खंय आसा आई तुमकां सगळ्यांक कितें दिसता आसा बरें. आनी आमचे जल्मी मुकेश जल्मी वासू आसा मरे तुमचे कडेन उदक उलयला हे पळय आमकां तें लेटर येयला. आतां कलेक्टर येतलो कित्याक तेका आमकां ओसी दिवपाक जाय हांवें ते सायन मारून आसली. ओके आसा मरे हां हितून फक्त पांय शिरगांवचेच ना 84,000 पांय शिरगांव बट बाकीचे फूल सानंद्रे मतदारसंघाचे आसा. पण मुवमेंट आमचो तुमच्या गांवांतल्यान सुरवात जालो आनी तो फुडें गेलो आनी गोंयभरांतल्यान तें हें जाल्लो म्हण तुमकां मुद्दम विचारला. ओके गोंयभरांतले लोक जे हांगा आमच्या वांगडा एकटे रावले आनी इतले दीस जे आमचो झूज आसा गांवा खातीर आसूं गोंया खातीर आसूं आनी फुडले पिळगेक आसूं हे दीस आनी रात एकटे केलो. रातचे पासून आमी पळयताले की कितलेशे जाण आसताले दिसाचे आसताले. सो तुमकां कितें दिसता हे जे एक आमकां स्टार्ट गावल्ली आसा
माईक मधी कोण रावला स्पीकर स्पीकर मात्र सायडीन तुमकां कितें दिसता हे ओके आसा गोंयभरांतले इतले आमचे गोंयकार ह्या लढ्याक उपस्थित आसले ज्यांच्यांनी ह्या लढ्याक आमच्या वांगडा हातीन हात धरून हे झूज दिले हे झुजाचे आयज एक कितें तरी फळ आमकां हांगा मेळिल्लें आसा ही जी लढो आसा हो फुडें आनी खूब मोठो आसा बारीक ना पण हे एक बारीकसो आमचो तो लढो आसलो तो लढ्याक सगळ्यांनी साथ दिल्लो आसा तांकां कितें दिसता की हे जे आयज आमकां एक बारीकशें फळ गावल्लें आसा हें सारकें आसा सो हांव प्रेस ब्रिफींग दिता आतां सगळ्यांक हे घेवन प्रणय प्रणय तुझा हात काढ मध्ये हात याचा आवाज येतो सगळ्या भाव भयणांक पयलीं म्हटल्यार येवकार आमचे जो मुवमेंट 39 एच्या अगेन्स्ट आमी जेन्ना पाये गांवान हो 39 एचो जे प्रोविजनल जावं अप्रुवल हे पाये आनी शिरगांव ह्या गांवान स्टार्ट जालें तेन्ना मुवमेंट जो आसा तो सुरवात जालो सगळे आमचे गांवकार एकठांय जाले आनी गांवकारांनी मेळोन एक आव्हान दिलें की आमी कशे भशेन हे जे दोंगर आसा हे जे फॉरेस्ट ऑर्चर्ड लँड आसा फॉरेस्ट आसा नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा हेरिटेज सायट आसा हे कशेंच आमी आमच्या गांवांतल्यान काबार करपाक दिवची ना आनी हो जो लढो ह्या गांवांतल्यान सुरवात जालो हांव खरेंच पयलीं म्हटल्यार ह्या गांवच्या लोकांक कित्याक हे गांवचे लोक क्रांतिकारी लोक आसा त्या लोकांनी हो लढो म्हाज्या भितरूय घातलो आमी एक पेपर आनी डॉक्युमेंटेशन करून कंप्लेन्स विधानसभेन जावं विधानसभेच्या भायर प्रोटेस्ट खूब फावटी केले पण लढ्याक जो आवाज दिवपाक जाय आसलो जो हांगान उर्जा हाडून दिवपाक जाय आसली हें म्हाका दिसता आमच्या पाये गांवांतल्या लोकांनी दिली जी बायलां मुद्दमून सांगता की जाणटी जावं नेणटी जावं भुरगीं भायल्या मनशांनी हो लढ्याचो हातभार लायलो आमचे गांवकार जल्मी जावं बाकीचे सगळे जे गांवचे मेंबर आसा आनी गांवचे बरे मागपी आसा ह्या बऱ्या मागप्यांनी हो लढो कसो उखलुपाचो वयर कशें हेज्या बाबतीन गांवान अवेरनस करपाचें हें तेंच्यांनी बऱ्या पोट तिडकेन फुडें येयलें आनी प्रत्येक वेळार जेन्ना जेन्ना हे 39 एच्या अंतर्गत इश्यू येतालो तेन्ना तेन्ना म्हाका उलो मारून आमी सातेरीच्या देवळान मिटींग घेताले त्या मिटिंगेक आमकां बरो प्रतिसाद मेळटालो आनी लोकांचो एकूच म्हणणें आसलें की आमचो गांव जो आसा हो आमी राखपाक जाय ह्या गांवाचे सहभोंवतणी जे आमचे निसर्ग आसा हे निसर्ग आमकां फुडले पिळगेक दवरपाक जाय जेन्ना ही सुरवात जाल्ली तेन्ना आमी पयलू RGPच्या अंतर्गत 39 एच्या अगेन्स्ट लढो सुरवात केल्लो ओवरऑल पण प्रोटेस्ट करून बसून त्या टायमार आमकां त्या पद्दतीन खुबशे लोक भायर सरोंक ना पण हो लढो फुडें चालूच उरलो पण जेन्ना ह्या गांवांतल्यान आमी 3 प्रोटेस्ट PCP डिपार्टमेंटान येले प्रत्येक वेळार जेन्ना
39A ऑफिशियल गॅजेटाचेर येताले त्या टायमार आमी TCP डिपार्टमेंटान गेले, आमची ऑब्जेक्शन्स फायल केली आनी ती ऑब्जेक्शन्स फायल करून आमकां अशें दिसलेलें की हे अप्रुवल्स एकू एका जावची ना, कित्याक तितून आमकां खुबशे एडवायस आनी खुबशे जाणकारांनी आपले सगळे इनपूट दिवन हे आमी ऑब्जेक्शन फायल केल्ली. पण इतले ऑब्जेक्शन फायल करून बसून हेजो जो निर्णय आसलो तो निर्णय आमच्या अगेन्स्ट गेलो. सानंद्रे मतदारसंघात जितली प्रपोजल येयली ही प्रत्येक टायमार हांवें स्वता हेजो विरोध केलो आनी तेजे विथ टोपोग्राफी जावं एग्जॅक्ट कितें आसा हेजे सगळे लावन ह्या डिपार्टमेंटाक सबमीट केलो. पण इतले आसून बसून जेन्ना रिसंटीन एक अप्रुवल जो आसा, फायनल अप्रुवल जो 39A अंतर्गत पांया गांवांत गावलो आनी तो प्रमुख्यान जे म्हातारीची घुमटी म्हणटा तेजे सारको सायडीक हो अप्रुवल तेंच्यांनी दिलो. त्या टायमार ह्या मुवमेंटाक पेस धरलो तेन्ना आमी ठरयलें की कशें करो या मरो हो जो नारो आसा हो आमी थंयच्यान सुरवात केलो की कशे भशेन आमी हे आमच्या गांवांनी हाडपाक दिवपा ना, कोणूय आसूं केदोय व्हडलो आसूं. आनी त्या लढ्याची सुरवात तेन्ना जाली. आमची मिटींग सातेरीच्या देवळाच्या भायर जाली. मागीर जेन्ना आमी पळयलें तरी पूण कोण आयकना, आमी एक मशाल यात्रा, ही मशाल यात्रा सगळे पाळयेकार आमचे सानंद्रेचे आनी बाकीचे सगळे गोंयकार एकटे जावन एक बरी मशाल यात्रा काडली. तरी पूण हो जो सरकार आसा हो बँड जायन जालो, जो सरकारा कडल्यान कांयच आमकां मेळोंक ना. तेच्या नंतर आमी ठरयलें की आमी आंदोलन जे आसा आमचे प्रोटेस्ट जो आसा हो TCPन व्हरतले आनी गांवच्या लोकांक घेवन आमी TCP डिपार्टमेंटान शुक्रार दीस गेले. आनी शुक्रार दीस आमचो एकूच डिमांड जो आसलो, आमी क्लियर कट डिमांड घातलेले. सगळे पाळ्यांचे आनी सानंद्रेचे लोक एकठांय जाले आनी डिमांड आमचो आसलो की सानंद्रेन जितले 39A अंतर्गत पाळ्ये, शिरगांव, बाकीचे विलेजीस, भाटीम आसूं, मंडूर आसूं जावं कुडका आसूं, ह्या अप्रुवल फायनल अप्रुवल्स दिल्ले आसा जे हांकां ते स्क्रॅप करचे, ते रद्द करचे आनी आमच्या लोकांक जे आमचे दोंगर, शेतां, भाटां जीं आसा ही बरे पद्दतीन आमी कशीच दवरचे, आमचो निसर्ग कसो दवरचो. तेका लागून जेन्ना आमी TCP डिपार्टमेंटान गेले तेन्ना तुमी पळयलें की आमी सगळे आमचे इनपुट्स जे आसा ते CTP चीफ टावन प्लॅनराक दिले. पण चीफ टावन प्लॅनर एक टायमार आमचे आयकोपाक फाटीं फुडें जावपाक लागली. पण जेन्ना आमी भायर वचून बसले तेंचेरूय मातसो प्रेशर येयलो. 4 सुमार आमकां आपोवन येयले भितर आनी म्हणपाक लागली की आमी तुमचें मान्य करता आनी ही जी फायल आसा आमी फायल रेडी केल्ली आसा, ही फायल आमी फुडें धाडटा. फुडें जे TCP जो सेक्रेटरी आसा हेका धाडटा आनी तेज्या नंतर मिनिस्टरा कडल्यान सायन जावन ही येतली आनी तुमकां जो जे हें आसा कितें सगळे हाडलेले आसा ती सगळी भायर मारतली. हें आमी आयकोन त्या TCP डिपार्टमेंटानूच बसून रावले. TCP डिपार्टमेंटान बसून रावले, रातभर रावले. ती आमकां मदीं सोडून गेली. पुलीस आसले जावं मामलेदार आसलो थंय, सगळे तेंचे डिप्लॉयड आसले. पूण अशें जालें की सकाळच्या वेळार आमकां थंयच्यान काडून उडयले भायर. थंय बायलां जाणटी आसली, भुरगे आसले, तरणाटे आसले आनी हांवूय आसलो. सगळे आमकां काडून भायर उडयले. आनी त्या टायमार एक आमी ठरयलें की कशेय भशेन आमी हें सोडपाक शकना, कित्याक आयज आमकां हांगांतल्यान भायर उडयल्या त्या एक मनान आनी एक तकलेन आमचें अशें निर्माण जालें की एक हंगर स्ट्रायकाक बसचें. जो सत्याग्रहाचो मार्ग महात्मा गांधीन आमकां शिकयल्लो आसा, जो कितलेशे जाण जे फ्रिडम स्ट्रगलान आसूं जावं कितलेशे आमचे नेते आसूं हेंच्यांनी हो मार्ग जो आमकां शिकयल्लो आसा ह्या मार्गान वयचे,
ही आमची सुचवण येयली, कित्याक अन्याय जो जाल्लो आमकां सगळ्यांक भायर उडोवन, कित्याक सगळे आमचे एक डिमांड घेवन गेल्ले आनी खरेंच कायद्याचे जे बंदखणीन बसता तसले आमी घेवन गेल्ले. सो हे सगळे भायर मारून आमकां भायर उडयले तेन्ना आमी थारायलें की सगळे एकटे जातले आनी आझाद मैदानाचेर येतले, उपोशणाक बसतले. तेन्ना आमच्या वांगडा आमचो तुषार गांवस हो भुरगो तेणेनूय थारायलें. तेन्ना हांवें एक आवाज केलो की हांव उपोशणाक बसता. जेन्ना पर्यंत आमकां न्याय मेळना तेन्ना तुषार गांवस हो भुरगो तेणेनूय थारायलें की आपुणूय ह्या उपोशणाक सहभागी जातलो. तो गांवचोच भुरगो, पण तेकाय दिसलें की आपलो गांव उरपाक जाय. सो ह्या रितीन तो फुडें सरलो. आनी हो जो स्ट्रगल आसलो, ह्या स्ट्रगलान आमचे पार्टी प्रेसिडेंट मनोज परब हेंचो पूर्ण पाठिंबो आमकां सदांच मेवलो. तशेंच आमचे ट्रेजरर आसूं, आमचो जनरल सेक्रेटरी विश्वेश नायक, ट्रेजरर अजय खोलकर, बाकीचे सगळे आमचे वांगडी, हेंचो सगळ्यांचो पाठिंबो जो आसा आनी तेंचे गायडन्स जे आसा हे आमकां प्रत्येक वेळार आमकां मेवलें. तशेंच ऑपोजिशन लिडर युरी आलेमो, रेंजी वेगस जावं क्रूज सिल्वा, एल्टन आसूं, विजय आसूं, हे सगळे हांगा येयले. तेंच्यांनी आपल्या रितीन कितें मांडपाचें आसा तें मांडलें. सगळे एक्टिविस्ट, NGOs, बरे मागपी हे सगळे ह्या मुवमेंटान वांटेकार जाले. आमचो गोविंद बाब आसा, आमची नॉर्मा मॅडम आसा, क्लाउड आर्वरीस सर आसा, आमचो डॉक्टर ऑस्कर रिबेलो आसा, कितलेशे रिलिजियस जावं बाकीचे लिडर्स जे आसा, जावं आमचे प्रिस्ट आसा, आमचे जे नेते आसा, तेंच्यांनी ह्या मुवमेंटान हो घडोवपाक आनी हो फुडें व्हरपाक लागून आपलो हातभार लायलो. एक उलो आमी गोंयकारांक मारलो की ह्या लढ्यान एकजूट जावपाची गरज आसा. आनी गोंयकारांनी ह्या उल्याक आयकोन सानंद्रेचेच लोक न्हू, आमच्या सानंद्रेच्या लोकांकूय आमी मारलो, पण आख्खे गोंयचे लोक एक आक्रोशान की एक तिडकीन की आयज समज आमकां लोकांक अशें गव्हर्मेंट ऑफिसांतल्यान भायर मारता जाल्यार फुडें कितें जातलें हें चिंतून सगळे गोंयकार ह्या आझाद मैदानाचेर आमची बसका जाली. आयतार दीस सगळे लोक शेनवार दिसा येयले, खुबशे लोक आयतार दिसा प्रचंड प्रमाणात ह्या 39A अगेन्स्ट ह्या मुवमेंटान आमकां बरो हातभार लागलो. लोकांचो प्रतिसाद खूब बरो आसलो. आयज 6वो दीस उपोशणाचो आनी 7वो दीस आमचो ह्या प्रोटेस्टाचो. एक ह्या अंतर्गत हांगा मुखेलमंत्री येवन गेलो. हांगा जो स्पीकर आसा हो स्पीकरूय आमचो येवन गेलो, गणेश गांवकर. तेंच्यांनी खूब कितें कितें सांगलें आनी तेंकांय एक्सप्लेन केलें. कालच्या दिसा BAC मिटींग जाली आनी BAC मिटिंगेकूय हांवें हें सगळें तांकां एक्सप्लेन केलें कशें कितें घडणूक जाल्या. आयज आमी पळयलें की आमच्या जे प्रोटेस्ट करपाक आमी सगळे गेल्ले, आमचेर कंप्लेन्स घातल्यो, FIR फायल केल्ल्यो आसा, आनीकूय उरलेले आसा म्हूण सांगता. गोविंद बाब वचोन मुद्दम फायंड आवट केले अलॉंग विथ एडवोकेट, आनी ते फायंड आवट करून आमकां FIR कॉपीय गावली. सो हें जेन्ना जालें आमकां कलेक्टर येवन मेळोन गेले. कलेक्टर आमकां एक लेटर, आतां जें लेटर आमचे कडेन आसा हें लेटर तेंच्यांनी दाखयलें की हे तुमचें सस्पेन्शन करता. सानंद्रे मतदारसंघात जितले 39A अंतर्गत प्रोविजनल आनी फायनल नोटिफिकेशन जी काडलेली आसा हेजी इमिजिएट रितीन सस्पेन्शन करता म्हणून हें लेटर जें आसा. आनी अलॉंग वीथ ताका आमी जेन्ना सांगलें की एका एनेक्शर एड करपाक जाय म्हणून तेन्ना तेंच्यांनी एनेक्शर एड करून हें लेटर आमकां दिलें हांगा. आनी ह्या लेटराक लागून आमी खरेंच मॅडमीक फोन मारलो की मॅडम आमकां तुमचे कडल्यान गायडन्स जाय की हें जें लेटर आसा हें सारकें आसा काय कितें. ताका लागून मुद्दम आमी मॅडमीक आनी सराक आपयलो. तशेंच जेन्ना आमी पळयता की आमच्या लोकांचेर गांवचे लोक जे आसा जावं प्रामुख्यान आमची बायल मनशां
ज्यांच्यांनी ह्या झुजान फुडें सरले, हे झूज दिवपाक लागून फाटीं सरोना कशें गांवाक लागून, तेंचेर कंप्लेनी घातल्यो, FIR घातल्यो. म्हाजेर तरी घातलेल्यो आसा हेच्या पयलू, हांवें त्यो घालून भायरूय मारल्यो. परत आमचेर घातल्यार व्हडलो फरक पडना. पण आयज ती बारीक लोक जे एक दिसाड्याच्या कोंतार कामाक वयता, ते काम करून खंय ना खंय मातशें आपणाचें जोडटा आनी ते जोड जे आसा तेजेर आपणाचें पोट भरता. तेंचेर अश्यो कंप्लेनी घातल्यो. म्हाका दूख दिसलें. हांव तेंचे कडेन वचून उलयलो की ह्यो ज्यो कंप्लेनी घातल्या हे कितें ती म्हणून लागली आमकां तें येना. बट म्हाका फारच वायट दिसलें. कित्याक लागून? कित्याक ह्यो ज्यो कंप्लेनी म्हाका खबर आसा, म्हाका 4 वर्सां गेले मेयावलीची केस जेन्ना आमचेर घातलेली, म्हाजेर, मनोजाचेर आनी बाकीचे आमचे आदले वांगडी तेंचेर, तेन्ना 4 वर्सां एक केस झगडोन ती भायर मारपाक गेली. आनी ही गजाल जी आसा ती आमी कलेक्टराक विचारली आनी कलेक्टराक सांगलें की ह्यो ज्यो तुमी केसी घातल्या टोटल फेक आसा. आमकां खबर आसा ह्यो भायर पडटल्यो, पूण लोकांक जे त्रास जाता आनी आमचे जितले लोकांक, कित्याक प्रत्येक जाण जाणटी बायलां आसा, 90 वर्सांची पसून बायलां आसा, तांकां प्रत्येक टायम कोर्टान वयची पडटली आनी कोर्टांतल्यान तांकां परत परत धांवची पडटली. हें तांकां सांगलें की ह्या केसींचें कितें तुमी सरकाराक ही मेसेज पावया, मुखेलमंत्र्याक ही मेसेज पावया की ह्यो केसी ज्यो आसा ह्यो एक तर तुमी फाटीं मारच्यो पडटल्यो, नाजाल्यार आमी हांगा कशेंच हालपाचें ना. तितून मुखेलमंत्र्याक ही मेसेज पावयली आनी मुखेलमंत्र्यान म्हाजे कडेन उलयलें की ह्यो ज्यो केसी आसा 3 केसी जाल्या म्हणटा ते FIR जाल्या म्हणटा त्यो, आनी तेणेन एश्युरन्स दिल्लें आसा की कितें जे करपाक जाय हे केसींचे काबार कशी करपाक जाय हे ते पळयतलो आनी हेजेर तो केसी ह्यो फुडें व्हरपाचो ना हे एश्युरन्स मुखेलमंत्र्यान दिल्लें आसा. हांव परत एकदां जे मुखेलमंत्र्यान एश्युरन्स दिल्लें आसा हेजेर आयकोन, जे तेणेन प्रमुख्यान हांवें ताका सांगलें की ही बायलां गरीब आसा, आमी जरी कितें करून येतले कोर्टान, आमी कोर्टांतल्यान झगडटले, एडवोकेट काडून कितें तरी करतले, पण तांकां येवचें पडटा. एडवोकेट सोडूनच दिया, पण तांकां स्वता येवचें पडटलें, अपियर जावचें पडटलें. हें रिक्वेस्ट जें आसा हें मुखेलमंत्र्याक करून हांवें तांकां सांगलां आनी तेणेंनी एश्युरन्स दिल्लें आसा की हे केसींचें आपूण कितें आसा तें क्लियर करतलो म्हणून. तशेंच जो व्हडलो लढो आमचो गोंयभरांत आसा तो लढो म्हटल्यार 39A. ह्या 39A लढ्याक गोंयभरांतले गोंयकार एकजूट जाल्ले आसा. हो आवाज ह्या पार्श्वभुमी वयल्यान, ह्या आझाद मैदाना वयल्यान गोंयभरांतूच न्हू, देशभरांतूच न्हू, अख्ख्या जगभरांत पावल्लो आसा की हे 39A जी कीड लागलेली आसा ही कीड आमकां नाका म्हणून. आनी जेन्ना असलो जो लढो आसा त्या लढ्याक आमी एकजूट जावन हें काम करता तेन्ना आमचो डिमांड क्लियर आसलो की हे 39A जे आसा ते स्क्रॅप जावचें. पूण जेन्ना आमी हो डिमांड स्थगीत रितीन घालीत आसा, आयज आमकां जेन्ना मुखेलमंत्र्या कडेनूय हांवें डिस्कशन केलें, तेणेन एक एश्युरन्स दिल्लें आसा की हें आपूण आतां डायरेक्ट हें करपाक शकना, पण विधानसभेन जेन्ना अधिवेशन येता तेन्ना डिस्कशन जें आसा तें डिस्कशन दितले. दुसरें म्हटल्यार जो काल BSc मिटिंगेक जाता तेच्या पयलू जेन्ना स्पिकर हांगा येयल्लो, स्पिकरा कडेन उलयल्लो आनी स्पिकरानूय एश्युरन्स दिल्लें आसा की 39A जो हें आसा एमेंडमेंट आसा तेजेर आमकां स्पेशल डिस्कशन हें तो ग्रांट करतलो. आनी तितूनय आयज हांव आतां ऑपोजिशन लिडरा कडेन उलयलां की अशें अशें तेंच्यांनी सांगलां म्हणून. हें जे 39A जो कायदो आसा आयज आमी पळयता की विरोधी पक्षूच न्हू, हांगा रुलींग पक्षाचे मतदारसंघ जे आसा हितूनय 39A आसा आनी हो आवाज सगळ्याक गुंजलेलो आसा. हें आमकांय खबर आसा की एसेंब्लीनूय वचोन तेजो स्थगीत जावपाक जाय, तो स्क्रॅप जावपाक जाय. जे एश्युरन्स आमकां मुखेलमंत्र्यान दिलां की हें
आमकां ह्या विधानसभेन मुखेलमंत्र्यान तशेंच स्पिकरान दिल्लें आसा की ह्या विधानसभेन हे डिस्कशनाक हाडटले आनी हेजेर योग्य तो निर्णय घेतले. आतां हे योग्य तो निर्णय कितें आसा हो तेंचेर आसा, कित्याक मेजॉरिटी आयज बीजेपीच्या आमदारांची आसा. आमी विरोधक 7 जाण आसा, पण हो जो असेंब्ली लढो आसा हो लढो आनीक नेटान घुसतलो. आमी सगळ्या कडेन कितलीशी कायदे कितलीशी बिलां ही आमी घालता. तशेंच ह्या डिस्कशनानूय वांटेकार आमी जातले. लोकांचो आवाज म्हणून, गोंयकारांचो आवाज म्हणून हे 39A स्क्रॅप करपाक लागून विधानसभा अधिवेशन 6 तारखेच्यान सुरवात जातली. तेज्या मदीं केन्ना येता तेन्ना एज पर द बिझनस येता तेन्ना आमी हे घेतले आनी एक गोंयकारांक आमी उलो मारता. आयज ही जी सुरवात आसा, हांव परत एकदां सांगता, ही सुरवात आसा. हे बॅटल फिल्ड आसा, वॉर फुडें आसा. हे वॉरान आमी सगळे एकजूट जावपाची गरज आसा. एक कीट जी आसा ती हांगा पेटलेली आसा, पण जेन्ना अधिवेशनान म्हटल्यार जे आमकां एश्युरन्स दिल्लें आसा की अधिवेशनान हे डिस्कशन जातलें, ह्या आयकून आमी आमचे जे 39A विरोध जो आसा हो आनीक मोठो जातलो. हांव मागता आमचे जितले आमदार आसा, जावं ते ऑपोजिशनाचे आसूं, जावं ते रुलिंगाचे आसूं, जावं ते खंयच्याय पक्षाचे आसूं, हे सगळे सोडून आमी एकजूट रितीन ह्या 39A विरुद्धान जेन्ना हे डिस्कशन येतले तेन्ना हो लढो दितले. आनी समज हे 39A ह्या विधानसभेन स्थगीत जायना, स्क्रॅप जायना, नाजाल्यार फुडल्या पावण्यार आमचो जो 39A विरोधान लढो आसा हो विधानसभेच्या भायर आतां जसो ह्या आझाद मैदानाचेर आसा तेज्याकून खर रितीन हो लढो फुडें वयतलो. जितली एश्युरन्सीस आमकां दिल्ली आसा मुखेलमंत्र्यान, आमच्या स्पिकरान जितली एश्युरन्सीस दिल्ली आसा ही एश्युरन्सीस आमी आयकून हो जो हंगर स्ट्रायक आनी ह्या हंगर स्ट्रायकाक खुबशे आमचे गोंयकार, ज्या गोंयकारांनी दीस आनी रात हांगा केले, कितलेशे जाणांनी तेंको दिलो, कितलेशे जाणांनी प्रेयर केलो, मागले गोंयानूच न्हू गोंयच्या भायर पासून जेंच्यांनी मोग दाखयलो की बाबा गोंया खातीर मोग, हो म्हाका लागून मोग न्हू, हो गोंया खातीर मोग आसा म्हणून सांगले. खुबशीं बायलां आमची पासून हांगा येतालीं, रडटालीं, दादले हांगा येवन रडटाले, कित्याक तांकां म्हाज्याकून चड आमच्या गोंयची आपुलकी आसा, ह्या गोंयचो मोग आसा. आनी हो गोंयचो मोग जो आसा हो ह्या मुवमेंटांतल्यान आमकां आनीक दिसून येयलो. तरणाटे आसूं, जाणटे आसूं, जावं भुरगे आसूं, ह्या सगळ्यांचो मोग ह्या मुवमेंटांच्यान आमकां दिसून येयलो. हांव खरेंच हात जोडून ह्या सगळे जितले गोंयकार हांगा जे येयले, जे गोंयकार हांगा येवंक पावना, जे गोंयकार भायर आसले, जेंच्यांनी प्रेयर केले, आशिर्वाद दिले आनी एक शक्ती दिली. कित्याक पयल्या फावट हांव हंगर स्ट्रायकाक बसला, केन्नाच हंगर स्ट्रायक म्हणटा ती हांवें लायफान करूंक ना, पूण एक तकलेन जेन्ना विचार येयलो की आनीक हेंकां लडपाक लागून आमचे कडेन कांय ना, तेन्ना हंगर स्ट्रायक करची, कितें तरी हेंचे तकलेन वयतलें. खुबशे कमेंट्स, जे स्टेटमेंट्स ह्या भितर येयले. हांव खरें मागता देवा कडेन की जे जे असले स्टेटमेंट केल्ले आसा आनी वायट, जे गोंयच्या वायटा खातीर स्टेटमेंट केल्ले आसा, तेंच्या तकलेन एक बरी बुद्धी दिवची की आमचें गोंय जें आसा हें गोंय फुडले पिळे गोंयची अशी बुद्धी दिवची. आनी खरेंच
सगळे हांगा जमल्या आनी प्रेस जे आमचे जमल्या तांकांय देव बरें करूं म्हणटा कित्याक दीस रात हांव पळयतालो की रातच्या 12 1 2 पासून आमचे प्रेस भावांना आसताले खुबसो आदार ह्या प्रेस भावांनी आमकां दिलो आनी सदांच दिता तांकांय खरेंच देव बरें करूं म्हणटा आनी ह्या ज्या आझाद मैदानाच्या ह्या स्वतंत्रतेचो जो लढो आसा हो दुसरो लढो म्हणूंक शकता आमी आनी ह्या आझाद मैदाना वयल्यान आमी हे जी हंगर स्ट्रायक सुरवात केल्ली ते सगळे आमचे हांगा आसा तेंच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान ही हंगर स्ट्रायक हांव आयज काबार करता. वयता वयता एकूच सांगतलो की आयज जी काबार केल्या मात गरज पडली विधानसभा अधिवेशन आसतलें विधानसभा काबार जावन समज गरज पडली जाल्यार परत हंगर स्ट्रायकाक बसपाक फाटीं सरपाचो ना. हो जो लढो आसा हो आमी सगळ्यांनी एकजूट जावन लढपाक जाय. हांगा कसलोच भेदभाव आमी करपाक जायना आनी हो फुडल्या पिळगेक एक बरी दिशा आनी बरें गोंय हें दिवपाक लागून लढो आसा. सो हांव सगळ्यां कडेन परत हात जोडून मागता की ह्या लढ्यान आमी एकजूट रावया. विरोधी आसूं जावं रुलींग आसूं हेंकां सगळ्यांक मागता आनी मुखेलमंत्र्याकूय मागता की हें जें चल्लां गोंयांत हेजेर तुवें पुरायेन पळोवचें आनी गोंयकारांक न्याय मेळोवन दिवची. हांव मागता मॅडम नॉर्मा कडेन की लिगल पर्सपेक्टीव आनी बाकीचें कितें आसा हें आमची मॅडम सांगता.